मनीषा तूं आतां येयला सपोर्टाक येयला पण फाटल्या दिसांनी एक एपिसोड जालो जेन्ना आमी तुमची बायट घेयलेली कॅज्यू फेस्टिवलाक लागून तेन्ना मागीर त्या बायटी वयल्यान व्हडलो प्रकार जालो तुज्या घराचेर फातर मारले कितें जालें कितें एक्झॅक्ट जालें कितें पळय आयक तें कितें जालें पळय ती हांवें कंप्लेन फायल केल्या सद्या कशें आसा कंप्लेन फायल जाल्ली आसा पोलीस स्टेशन तांचे पोलीस इन्स्पेक्टर आसत पळय किंवा पोलीस स्टेशन आपली ड्युटी करतात ताजे टॉपिकाचेर हांव कांय उलयना पूण हांवें कितें सांगता जाणा म्हजो चलो आसा ल्हान तो कितें करता वाड्यार वता मरे आनी खेळटाना मस्ती करून येता थंय कितें कांड करून घरा कडेन येता आनी कितें करता जाणा ताणें एक फिमेल आनी 2 मेल कुत्रे सांबाळ्या तो घरा कडेन येता थंय कांड करून आनी तांकां सोडटा ताका खबर आसता आतां ती कंप्लेन घेवन आपल्या आंगार येवपाचें आसा म्हणून आंगार येवपाक तो कितें करता तांकां लोकांक भिवोवपाक पोशिल्ले आसा पळय ते कुत्रे सोडून दिता आनी आपूण उग्गे बसता थोड्यांक कितें दिसता कुत्रे आंगार आयले म्हणटकर भिवून वतले म्हणून पूण थोडे लोक अशे असतात जे कुत्र्यांक भिना आनी हे कुत्रे कशे आसा म्हज्या भुरग्याचे कित्याक आयकता जाणा तो मांस खाता ताटान वाडिले सगळे जेवता आनी हाडां आसा ती ते कुत्र्यांक घालता म्हणटकीर तांकां कितें दिसता वफादार आमी कोणाची वफादार म्हज्या भुरग्याची म्हणून तो कितें करता कांड करता ते पळयना दारार कोण येता पळय ती सोडून घाली काय ना ती धांवतात भोगपाक तशी आतां तो विशय थंय सोडून दी हांव कितें सांगता जाणा पयर म्हाका जे पळय हो इन्सिडंट जालो हांव अख्ख्या गोंयच्या जनतेचे म्हणटा तशें पेडण्या ते काणकोण पर्यंत सगळ्यांक धन्यवाद करता की तांचे कमेंट्स किंवा तांचे जे फोन कॉल आयले हातून म्हाका एक स्पिरीट मेळ्ळी की खरेंच गोंयचे लोक आसात ते आतां अशे प्रोटेस्टांक बसता पळय हांकां सपोर्ट करतात तांकां बूस्ट म्हणटा तशें तांकां खरें दिसता की आज गोंयान कितें चल्लां तें पळोवपा सारकें ना हे गरीब लोक बाबडे रस्त्यार देंवल्या तांकां कोणें तरी सपोर्ट करचें तांचे कमेंट्स आनी तांच्या फोन कॉलाचेर म्हाका दिसलें की हांवें परत तांचो सपोर्ट करचो म्हणून हांव हांगा आयलां म्हणजे तुमी म्हणटा कितें जे एपिसोड जालोलो त्या एपिसोडाच्यान तुका एक्चुअली कितें नॅगेटीव जावचे सुवातेर पॉझिटीव जाला म्हणटा तेच सांगता न्ही पळय मनीषा उसगांवकर एक बारीकशे पंच आज गोंयान पेडण्या ते काणकोण पर्यंत मनीषाक कित्याक वळखता कारण ते हे लोकां मदीं आसता एक पंचायती पुरते रावना किंवा बॅगां मेळटा म्हणूनय राजकारण करना आज तुमकां सांगता हे गरीब लोकांचो आशिर्वाद पुरो हे जे पळय कोण बॅगां मेळटा तेच उलयतले जे पळय सपोर्टर आसा तांकां बॅगां मेळटा आमकां बॅगांची गरज ना हांव तुमकां एकूच सांगता हांगा लोक देवाक लाखांनी भांगर दिता व्हडले व्हडले रिलां पळयला आसतली अमके खंय स्वर्ण हे मकर दिले खंय भांगर दिले कोणाक हार घालो म्हाका सांगा हे भांगर दिवन तुमकां पुण्य कमोवचे परस हांचो आशिर्वाद घेया व्हडलें पुण्य मेळटलें तितलेंच जितलें भांगर दिवन पुण्य कमोवपाक वता पळय आनी हांचो हाय घेतात पळय कांयच जावचें ना तितल्याचे तितले जमनीक मेळटले ताजे वाट्याचो हे गरीब लोकांचो आशिर्वाद घ्या पुण्य मेळटलें दुसरें म्हणा जाल्यार डिफेमेशन केस घायला तुजेर आनी तशेंच माणकुलें गोवाचेरूय दोगांयचेर डिफेमेशन केस घालेला तर तेजे बाबतींत तुमचें पळय आज मिडिया म्हणजे डेमोक्रेसीचो 4th पिलर म्हणटा आज जर मिडिया ना न्ही हे लोकवयाचे पळय हे लोकांचे किंवा कोणाचे गांवांतले प्रश्न आसा पळय हे लोकां मुखार येवचे नाशिल्ले डेमोक्रेसीन मिडियाक व्हडलें स्थान दिलां आनी आज मिडियाचें काम आसा प्रत्येक प्रश्न विचारपाचो सत्य पातळावपाचें जर कोण हे माणकुलें गोंय सारके चॅनल आज व्हडली व्हडली चॅनलां हांगा पावना एक माणकुलें गोंय सारके चॅनल जर हे लोकांक सपोर्ट करता आनी म्हजी सारकी एक बायल मनीस येवन तांकां सपोर्ट करता लिगल नोटीस धाडटा अश्यो लिगल 100 नोटीसी धाडा कांय फरक पडचे ना हे लोकां खातीर जेलीन वचचें पडल्यार जाता आमी वचपाक तयार आसा कित्याक आमकां हे गरीब लोकांची काकूट आसा हांचो आशिर्वाद जाय आमकां तुमची बॅगाय नाका आनी तुमच्या रिणांनी रावपाची इच्छा ना आनी कुत्रे कशे तुमच्या दारार बसपाची इच्छा ना कुत्रे कशे बच्चे परस वागीण म्हणून मेल्ले बरें हें बरें म्हणलें कुत्रे कशे जगचे परस वागीण म्हणून मेल्ले बरें व्हडलें कितें आसा एटलिस्ट आज हांच्या ती वासंती सालेलकाराक गोंयभर वळखतात लोक
आता हांगा अश्यो बायलो कितल्यो जन्माक आयल्यान मेले आसतले, कोण कोणाक वळखता ना, पूण वासंती सालेलकराचे प्रत्येक जण नाव घेता. अशें जर मरण येता अशें 100 प्रोटेस्टांक अशें गरीब लोकांक सपोर्ट करन आमी.